हांव सध्या साखळे आसा आणि साखळे एक चिल्ड्रन्स पार्क आमच्या नजरेक पडले, तशेंच एक विसर्जन करता गणपती विसर्जनाचे जे तळे आसा ते नजरेक पडले. तर आमच्या बरोबर आसा संदीप नायक, अखिल भारतीय परिवार पार्टी. पळया कितें म्हणटा तो. सर कितें म्हणटा? नमस्कार. आयज तुमी कॉल केलेले आमकां प्रेसा खातीर. संदीप नायक, गोंया खातीर. पयल्यान पयलीं गोवा रिपब्लीकचे 20 तास तुमचे पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगासर आयल्या उतराक, जेणे करून जे सगळे सण म्हणटा ते आयज तोंडा मुखार आसात आमच्या. आनी ते पळोवपाक जेन्ना आमी गणपतीचो जो विसर्जन जाता तो स्पॉट जेन्ना आमी पळोवपाक आयले जाल्यार आमच्या नजरेन चिल्ड्रन्स पार्क हरवळी सांखळी हें आमकां दिश्टी पडलें. आनी तें पळयता आसतना तेज्या कंपाउंडाक, जो कंपाउंड केन्ना मोडला खबर ना, पण तेका वंय बांदून दवरलेली आसा. आतां फॉरेस्टाच्या जर हें पार्क जर केलेलें आसा जाल्यार तितलेंच मेंटेन करपाची गरज आसा. कारण चिल्ड्रन पार्क म्हटलेलें आहा तेका. भुरग्यांची काळजी त्या गार्डनान घेतली गेली वचपाक जाय. पण हें गार्डन पळोवपाक गेलें जाल्यार कंपाउंड मोडोन ह्यो जेन्ना वयो दिश्टी पडल्यो तेन्ना खूबच वायट परिस्थिती दिसून आयली हांगासर. आतां आमी मुखार तुमकां दाखयता ज्या जाग्यार गणपती हावजिंग बोर्डांतले विसर्जन करता ते, आनी त्या कोणाची विसर्जन करता तेजेर कितें दुर्दशा जाल्या हेजे तुमकां आमी नजरेक हाडून दिता. जेन्ना आमी आयले हावजिंग बोर्डान तेन्ना आमकां सार्वजनीक लोकां कडल्यान एक कानार गजाल पडली की जे आमचे हांगासर पोण आसा तेची हालत खरोखरच वायट जाल्या. आनी दिसता आसतना त्या जाग्यार शळो आयिल्लो आसा. आनी जी ऐन टायमार गणपती विसर्जन करता आसतना हेजेर 8 दीस आनी 4 दीस आसले म्हटल्यार काम करपाक येतात. आनी ते जे खरोखरच जे क्लिनिनेस जावपाक जाय तें खंय तरी घडना. आमी एक तुमकां पाटी दाखयता, ज्या पाटी गार्डनान जें उक्तावण जालें तेन्ना ती पाटी लायलेली, तेजेर नजर घालची. तर हो हावजिंग बोर्ड साखळे वाठारांत येता, 10 आनी 11 वॉर्ड नंबर. आतां ह्या हावजिंग बोर्डान जेणे करून चीफ मिनिस्टर स्वता हांगासर रावता तेन्ना हो हावजिंग बोर्ड कशा पद्दतीन नीट अँड क्लीन आसपाक जावो हें तांकां खबर आसपाक जाय. आमी विसर्जनाच्या टायमार 4 दीस आसा म्हटल्यार गडबड करता आनी पब्लिकेक खंय तरी त्रासान घालपाचो प्रयत्न करता. तेन्ना आयज ही जी परिस्थिती जाल्या ती सामकी वायट परिस्थिती आसा. पांय आसा एक भितून, वेल आसा. फाटल्या दिसांनी वेल क्लिनिंग करतले म्हणून एक सांखळे म्युनिसिपल कावन्सिलान खंय तरी बोवाळ जाल्लो आनी तितून आयज एक वेल आमकां हांगासर विसर्जन करता थंय मेळ्ळी जाल्यार ती पळयल्या जाल्यार तितूंतल्यान पूर्ण सगळी झाडां वाडलेली आसा. म्हाका दिसता भायल्यान पळोवपाक कंपाउंड बांयचो दिश्टी पडटा, भितून झाडां रोयल्या सारकी दिश्टी पडटा. हें खंय तरी नजरेक ह्या म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या आयलें ना काय हें पळोवन खंय तरी निग्लेक्ट केलां अशें खंय तरी दुबाव व्यक्त जाता. तेन्ना आमी मुखार या की हांगासर जेन्ना गणपतीचें विसर्जन करपाक येता तेन्ना जी तांकां प्लेस करून दवरलेली आसा तेन्ना जे उदकान देंवपाक जी वाट आसा थंय कशी परिस्थिती आसा ती सरावंडींग पळोवपाक गेले जाल्यार सगळे कडेन शळो आयिल्लो आसा. म्हाका दिसता खंय तरी सुकें पळोवन ब्लिचींग मारून हांगासर खंय तरी क्लीन करपाची गरज आसलेली, पण तें खंय दिश्टी पडलेलें ना. फक्त राजकारण करपाक जाणा, पण राजकारणाच्या भायर जे आमचे गोंयकारांचे वार्षिक सण आसा ते सण कशा पद्दतीन जाता आनी ते खंयच्या पद्दतीन मुखार ते विसर्जीत जाता हेजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा. तेन्ना ते स्टेप्सांतल्यान आमी देंवपाक जेन्ना सकयल वता विसर्जनाक जाल्यार हांगासरूय पूर्णपणे सगळी झाडी वाडलेली आसा. आतां त्या विसर्जनाक पावलां भितून घालता आसतना तितलेंच निवळ जाय, उदकान खंय तरी ताट आनी अशा पद्दतीन जें कितें दिश्टी पडटा तें अत्यंत दुर्दैवी गजाल आसा. कारण
हांगासर तितलेच नीट अँड क्लीन जाय आसलेले, पण आमकां तशें नजरेन आयलें ना आनी वायट दिसता की खंय तरी हो सरकार म्हणटा की आमी सगळें सौंदर्यीकरण करता अथवा आपल्या कावन्सिलान खंय तरी म्युनिसिपल कावन्सिलाक एवॉर्ड दिलो गेलो वता फुडें मुखार, तर हे इंटरनल ज्यो गजाली आसा भितूंतल्यो ज्यो शोभीकरणाच्यो त्यो खंय तरी जायना हें दिश्टी पडून आयिल्लें आसा. ऐन टायमार न रावनासतना विसर्जनाच्या टायमार गडबड करिनासतना तेज्या पयलींच खंय तरी हेजेर एक्शन घेतली वचतली हेजेर हांव आस धरतां. सर, ऑल ओव्हर गोवान जे डेव्हलपमेंटाचें नेटान काम चलता, तर गोंयच्या सीएमाची नजर तेज्याच ज्युडिशनान ना अशें दिसता तुमकां? पळयात पळोवपाक गेली जाल्यार पूर्ण वाठारांनी आमी पळयतात, कित्याक एक वाटेन एवॉर्ड दितात आनी दुसऱ्या वाटेन खंय तरी गोश्टी सगळ्यो अर्दवट साणून केल्यो गेल्यो वता. फक्त दिखावो करचो न्ही, त्या दिखावाच्या भायर खरोखरच ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपाची गरज आसा. कित्याक अशी दुर्दैव जर गजाली जर सगळे कडेन घडपाक लागल्यो जाल्यार एक स्वताच्या सीएमाच्याच जर एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी एक हावजिंग बोर्ड कॉलनी वार्डान जेन्ना ही अशी परिस्थिती घडटा जायत जाल्यार ती बाकीच्याचेर कितलें दुर्लक्ष जाता हें तुमकां हांव तेजेर आनीक कितलेशेच दाखोवंक शकता. थँक्यू. तशेंच आमी एक लक्ष मारया वतना हे पोणा कडल्यान की हांगासर एक कचऱ्याचे जे हे दवरलेले आसात डबे, जेन्ना ते थंयसर दवरचे न्ही असोय म्हणून थंय नोंद केल्ली गेली आसा जाल्यार त्याच कावन्सिलाच्या लोकांनी हाडून थंय ते कशें हें केलां दवरल्यात तेंय तुमकां दाखोवन दिता. कचरो हो सगळेच कडेन पडलेलो आसा. कचऱ्याची नितळसाण ना चिल्ड्रन्स पार्क म्हणटा आमी हांगासर, पण ते पळोवपाक गेलो जाल्यार हे कितलेशेच तेंप जालां झाड पिड्यार जाल्लेले हांगासरूच आसा. तेज्या उपरांत हांगासर बाटल्यो कचरो, तर हांगासर तेंच्यांनी तसोच दंडात्मक हांगासर एक बोर्ड मारलेलो आसा जेणे करून इथे कचरो टाकू नये, क्लिनिनेस दवरचे ना जाल्यार थंय दंड आसा 500 ते 5000 जाल्यार तेकाच तेकून हांगासर खंय तरी ती हाडून खंय तरी बॉक्सां उडयली पेटी हाडून उडयलेले आसा. तर जे मटेरियल कलेक्शन करणारे जे हे डबे आसात ते तितलेच खंय तरी पळोवपाक बुरशें दिश्टी पडटा. तेन्ना हो ताबडतोब हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा, नाजाल्यार हेचो इफेक्ट त्या पोंडाक जातलो आनी तो खंय तरी कचरो त्या ज्या विसर्जन करता आमचे गणपती तितून खंय तरी तेजो तितून विल्हेवाट लागली गेली वतली अशें दिश्टी पडटा. हांगासर आयज दिसून येता तेजेर ताबडतोब कारवाई करपाची गरज आसा. थँक्यू. देव